काय प्रॉब्लेम मेन थिंग कितें आसा दुसऱ्याच्या कुत्र्याक कायदा नेला मेन थिंग कितें आसा आमच्या कुत्र्याक अरे बाकीचे कुत्रे आहा मरे हांवें तशें न्हय आमच्या कुत्र्याक डिस्टेंपर आसा आणि तो त्याच्या फाटीकूच लागलेलो आसा फाटीक लागला? घरान बीन येता आणि तो तुम्ही ताका ऑपरेशन करपाचें आम्ही कितें म्हणलो आणि कोणाक फोन आम्ही ताका दवरलो अरे पण तुम्ही ऑपरेशन डायरेक्ट ऑपरेशन करून त्याचा कान कापलाले आम्ही इतको हल्लो कुत्रो तो घराचो प्रश्न येणार रे घराचो प्रश्न येणार ना तुम्ही ऑपरेशन कोणाक सांगून केला इतकें म्हाका सांग ना, आमचो इतको कुत्रो ताका लायसन आसा तुझे नाव माझें नाव शांताराम चल यो कंप्लेंट करून यो शांताराम न्हू येवकार तुमकां सगल्यांक प्रेजेंटली आमी आसा ऑल्दोना आनी ऑल्दोना आउटपोस्ट पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेंट येयल्या दिसान दीस कुत्र्यांची प्रकरणां वाडत आसा तर कुत्र्यांक कोण गुळी मारपाची प्रकरण चलता नाल्यार आनीक कसलें प्रकरण चलता हे आयज आमी ऑल्दोना पावल्या आनी ऑल्दोना पुलीस स्टेशनार एक प्रकरण येयलां तें सुद्दां एका घरच्या कुत्र्याक किडनॅप केलो आनी तेजें ऑपरेशन केलें हे प्रकरण कितें आसा हेजेर आयज एक नजर दिवपाची गरज आसा आनी तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर सर तुमी आयज पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट ऑल्दोना प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता तुमकां आमचो आतां एक म्हयनो जाला तुमचें नांव सांगा आमचें नांव शेखर शशिकांत सातर्डेकर एक म्हयनो जाला आमचो कुत्रो ना आमचो 4 दीस जाले पापा वॉकिंगेक गेलो तेन्ना पापाक तो कुत्रो आदळ्ळो पापान तेका कुत्र्याक घरा घेवन येयलो तेन्ना आमकां दिसून येयलें की त्या मनशान शांताराम गाडी आनी तेजे कापाव केले ऑपरेशन केलें ऑपरेट केलो तेका आनी तेजी तो कुत्रो मेल आसा पूण तेजी तेणी पारी काडून तेका कापाव केलो आनी अशें तर कान बी कातरून उडयलो तेणी ओके आनी तुमी आयज पुलीस स्टेशनार आयल्या रिजन कितें म्हणून FIR दिवपाक कंप्लेंट दिवपाक म्हणजे ते कोणी कापाव केल्या तेज्या अगेन्स्ट कंप्लेंट्स दिल्या तुमी ओके आतां तुमकां केन्ना कळ्ळें की तुमचो कुत्र्याक ते कापाव बीन केले बीन अशें 4 दीस जाले कळ्ळें 4 दीस जाले आनी आतां तुमचो डिमांड कितें आसा आमकां हें मेळचें ह्या कंप्लेंटीचें आमी हें केलें आनी अशें फुडें आनी कोणाकूच कुत्र्यांक जावचें न्हय मनशांक बसून तेंच्यांनी उखलून व्हरचें न्हय तुमकां दिसता हे खंय तरी जो कुत्र्या खातीर जो रिसंटली सरकारान कडक निर्णय घेतलेले की तेंचे रॅबीज आसूंक जाय या तेंचे ऑफिशियल डॉक्युमेंट आसूंक जाय ते तुमचे सगळे आसा तुमच्या कुत्र्यांचे आसा आनी आमी सगळें वॅक्सीन बी सगळें करतात हे वॅक्सीन आहा ते कुत्र्याचे तुमी तो कुत्रो खंयच्यान हाडलेलो म्हटल्यार विकत हाडलेलो काय असो स्टे डॉग पोसलेलो बीन ना आमी विकत हाडलेलो कुत्रो आनी अननोन पर्सन जो आसलो तेणी तेका कापाव केले कुत्र्याक आतां तुमचो गोंयच्या CMाक आनी तुमच्या कन्सर्न आमदाराक कितें अपील करूंक सोदता तुमी अशा लोकांक तुमी कडेची कडी हें दिवप तो घरान ऑपरेट करता तेंकां तुमकां दिसता की तेका परमिशन बीन आसा अशें घरान ऑपरेट करपाक बीन तो दोतोर न्ही तेका खंय परमिशन आसतलें म्हणजे तो इलिगली ऑपरेट करता अशें दिसता तुमकां ते ओके या थँक्यू